उषा तुम्ही आता या 5 दिसा जे पळय तेंचें आंदोलन चल्लेलें आहा मिराबाकारांचें बंदराच्या अगेन्स्ट तो तुम्ही हांगा 5 दिसा हांगासर सपोर्ट करूंक येयला तो तुमकां कितें म्हणशें दिसता? म्हाका खूब गजाली तुमकां सांगपाची आसा. 3 मतदारसंघाक ह्या बंदराचो इफेक्ट जातलो आनी 3 मतदारसंघाचे लोक हांगासर आसात. त्या मतदारसंघांची नांवां सांग. एक सांगे आनी कुडचडे आनी सावर्डे मतदारसंघ. हो बंदारो नाका म्हणून आयज 16 दीस हे लोक प्रोटेस्ट करतात. सो एकूय मनीस ना की एकूय कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA हांगा येवन हेंकां सपोर्ट जावं कितें आपली प्रतिक्रिया आसा ती मांडपाक आजून रेडी ना. सो हांव म्हणटा कितें तुमकां फक्त इलेक्शन पुरतीच ह्या लोकांचो यूज करपाचो आसा आनी आफ्टर इलेक्शन तुमी ह्या लोकांक अशें दुर्दैवी तुमची रस्त्यार बसोवपाक. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल हांव एक सांगपाक सोदतां की हांगचोच एक पंच आसा जो ह्या लोकांनी निवडून दिल्लो पंच. तो पंच आतां हेतून आपूण असं म्हणटा जाल्यार असं म्हणल्यार हो पंच आमकां खंयच दिसती पडना. आनी एक फॉर एक्झाम्पल तुमकां हांव एक म्हण सांगता. गांवांत जरी कोण मेलो जाल्यार आमी आपल्या सायडीचे शेजारी जे असतात पळय ते TV बंद करून घरान थंड असतात. पूण ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे ह्या हेतू वाडांतले लोक आतां निवडून दिल्ले पंचाक पंच तो हेंकां हांगा रस्त्यार बसल्यात आपल्या हक्काक झगडपाक लागून, आपल्या गांवाक वाचोवपाक लागून, आपल्या उदकाक वाचोवपाक लागून हे गांवाचे लोकांक माडून म्हणजे फाटल्या सायडीन वचून आपलो बर्थडे सेलिब्रेट करता. अरे कितें रे तूं आनी कोणा बरोबर आसा म्हणून दाखोवंक सोदता? आपा लिपाचो खेळ खेळटा ह्या लोकां बरोबर? ना तूं आपा लिपाचो खेळ खेळटा. हे लोक पिशे रे. अरे ह्या लोकांनी तुका इतली वर्सां निवडून दिलो मरे, पंच सरपंच केलो मरे, आनी तुवें खरोच जर तूं एक मनीसपण ह्या नात्यान तुवें खरें म्हणल्यार लोकांनी सुद्दां हांव म्हणटा लोकांनी तुज्या मनशांनी कोणे समर्थकांनी सुद्दां तुका जर हे बर्थडे सेलिब्रेट कर म्हणून एक समज कितें केल्लें रेडी केल्लो तुवें सांगपाचें आसता ना. तूं खरो मनीस आसलो तुवें सांगपाचें ना म्हाजे लोक रस्त्यार बसल्यात आनी हांव हो बर्थडे सेलिब्रेट करून घेवं. हे मनीसपण आसता. तर उषा तुम्ही म्हणटा की ते हत्याच्या भाशेन ते दांत असता पळय एक दाखोवपाचे दांत एक असता आनी खावपाचे दांत वेगळे असतात ते भाशेन ऑफकोर्स तुवें दाखोवन दिले. तो म्हणटा आपल्याक कांय खबर ना. जेन्ना मिडियान व्हेरी गुड दॅट मिडिया, आय सॅल्यूट दॅट मिडिया. त्या मिडियान ताका क्वेश्चन केले ताजे कडेन आन्सर ना. तो म्हणटा पयलींचे उलयनाका सुरवाते साकून नाका. अरे 1 2 3 4 5 म्हणना आसतना तूं 89 90 100 म्हणटलो. तशें जावचें ना तें. तूं लिपोवपाक करता जे तुवें संकट हाडून दवरला पळय हांगा तेजेर माती घालून आतां तूं तो मी नवेच. एक नाटक आसा तो मी नवेच अशें तो नाटक करता तयार. पूण लोकांक कळून चुकला. लोकांक प्रत्येक मनशाक खबर आसा ह्यो मास्टर माइंड कोण आहा पळय तो लोकांक खबर आसा. लोक पिशे ना. तूं जर खरोच लोकां बरोबर आसलो न्हू तुवें सांगपाचें आसता, तुवें येवन बसपाचें आसता. तूं बसना. तूं म्हणटा आपणें दिला परमिशन मागीर म्हणटा आमी बंद केलां. हें कितें? आनी ती कटपुतली उबी केल्या पळय तुवें कटपुतली सूत ओडटा तशी ती नाचता, सूत ओडटा तशी ती नाचता. म्हळ्यार तुमी पंचायतीन वाचना आसतना सायन मारतले कितेंय घालतले फाल्यां ह्या लोकांचेर. बरी गजाल मरे. अरे हे जाणटेले हे सगळे गांव उठले म्हणून आयज लोकांक कळ्ळें म्हणून हो प्रोजेक्ट हांगा थोड्यार थांबलेलो आसा. ना जाल्यार तुमी लोकांक अशेंच फोणांक घालता आसले कांय सांगना आसले कापसतात वालोर. आय सॅल्यूट ह्या लोकांक की हे मुखार सरले आनी ह्या लोकांनी हो बंद केला. तेणें बंद करूं ना. तो कितेंय उलोव ताचे कडेन उतरां ना उलोवपाक. खरें म्हणल्यार हांव ब्लेम करता